मानकुराद आंबे म्हणटकीच लोक पिशे जातात। गोयात पिकपी मानकुराद आंब्याक तर लोक घुरी घालतात। अंदू दिवचलच्या बाजारात मानकुराद आंबो येवपाक कळाव जाला, तरी लेगीत आंब्याक बरे पीक आयला। फुडल्या 15 दिसां भितर बाजारात व्हडा प्रमाणात मानकुराद येतले असो अदमास आसा। मानकुराद आंब्याचे प्रमाण वाडटकीच सवाय जावपाची आस्त आसा। 1,500 रुपया डझन लेट येयल्या पूण फुडें कशें कितें वता भरपूर पीक आहे। हवामान जर असेच उरले जाल्यार मे महिन्यात भरपूर भेटलो, 400-500 रुपया मेळटलो। सवाय जातलो भरपूर लोकांक खूप खावपाक 600 मोठी सायज आणि धाकटी सायज 1200। खंयसून हाडटा हे आंबे? हे आमची पेडण्याची पेडण्याचे मागीर गोंयचेच गोंयचे म्हणून आंब्याचे पीक कशें आहा? आता बरें आसा, म्हणजे बरें वातावरण उरलें जाल्यार खूब मेळटलें। खूप मेळटले। कित्याक म्हणजे स्लो आसा, ते म्हारग रेटीक परवडोंक जाय। मग लोक सवाय जावपाक रावल्या। लोक आनी रावता म्हणटात। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।